आणि कोंकण प्रती पावस पडटा पळयलो जाल्यार न भूतो न भविष्यती असो पावस पडिल्लो आसा. आनी पावस पडटा आसतना काल जे तर वादळ जालो तें जर पळयत जाल्यार जे पावस पडटा आसतना न जाल्लें वादळ काल जालें. काल एका फोंड्यांत आनी बिचोलेंत आनी पार्ट ऑफ द मार्मगांव तालुका आमी ओवरऑल जर हें करत जाल्यार कितलींशींच झाडां पडून घरां मोडल्या. लायटीचे खांबे जवळ जवळ एकेका कडेन 6-7 खांबे उलमळून पडले आनी एक झाड जर सावयवेरें अशें पडलें की ते 6 खांबे घेवन सकयल आयले. काल आमच्या धवळी ह्या भागांत राती हांव जेन्ना वता आसतना बरोबर 10:15 सुमार जाल्ली म्हाका फोन आयलो की मोठें झाड पडलें आनी जवळ जवळ 3 खांबे सकयल आयले. पूण हें सगळें जर नुकसान जर पळयत जाल्यार सरकाराचें नुकसान जालां पूण प्रत्येक घरांत नुकसान जालां आनी तें नुकसान कशें भरप तें हांव नकळो. ते कुटुंबाक ती शक्ती दिवं अशें हांव सांगूं शकता. एज फार एज गव्हर्मेंट इज कन्सर्न जें काम नुकसान जालां तें सगळें काम पूर्णपणे करपाची जबाबदारी गव्हर्मेंटाच्या माध्यमांतल्यान पावर डिपार्टमेंटाच्या माध्यमांतल्यान आमचो डिपार्टमेंट इंजिनियर्स आनी हांव स्वता घेतलो आनी आमी काम चालू केलें. आमचें काम रात दीस चालू आसा पूण ताका 2-3 दीस जाय पडटले आनी हें सगळें काम करता आसतना परत पावस आमकां त्रास दिवपाक जायना, वादळ आमकां त्रास दिवपाक जायना तरच हें काम कंप्लीट जाता. फाटल्या दिसांनी जे भाशेन जाता पावस वादळ इज इट अ सायन फॉर अस वॉर्निंग एनवायरमेंट डिस्ट्रक्शन जावंक शकता. दीस इज ऑल ओवर द वर्ल्ड, नॉट इन गोवा ऑर नॉट इन इंडिया. इट इज ऑल ओवर द वर्ल्ड. क्लायमेट चेंजीस जे जाल्या इट इज ऑल ओवर द गोवा. कारण खूब कडेन अशी परिस्थिती आसा की भयंकर म्हणजे भयंकर परिस्थिती आसा. फॉर एग्जाम्पल तुमी ह्या दिसा भायले सुद्दां जे भारता भायले जे जर ओवरऑल हें पळयत ना कशा वयले कंट्री पळयत जाल्यार थंय सुद्दां महापूर आयल्या आनी कितलेशेच लोक जखमी जाल्या, तांकां घर ना अशा परिस्थितीन आसा. पूण गोंयांत दोंगर कातरता झाडां कातरता ताका लागून बदल हांवें सांगलें इट इज बिकॉज ऑफ क्लायमॅटीक चेंज आनी ही क्लायमॅटीक चेंज ही सगळ्याक लागून जाता. सर काल तुमी म्हटलें पळय पोल पडले हें पडलें पूण गांवांनी अंडरग्रावंड केबलींग ही गरजेची अशी दिसना तुमकां? अखंड गांवांत म्हणजे अखंड गांव म्हणजे सगळे गांव सगळे गांवांनी अंडरग्रावंड केबलींग आनी स्पेशली डेन्स फॉरेस्ट, डेन्स वेजिटेशन, एग्रीकल्चर नियर टू सी, नियर टू रिवर हे सगळे टॉप प्रायोरिटीचेर जावपाक जाय. पूण गांवांत घरां पयस आसता तितून तातूंत कांय उपाय ना. हें काम करपाक जाय आनी तें करपा खातीर आमचें सरकार अंडर द लिडरशीप ऑफ प्रमोद सावंत एज अ फायनान्स मिनिस्टर आमी मुखार सरले. अंडरग्रावंड केबलींग बाग येता मागीर ते रस्ते पाड जाता कोण सारके करना. नाका आशिल्लें आमी उलोवनय ज्यो गोश्टी गरज आसा ताचेर आमी भर दिवया आनी बऱ्यो गोश्टी करुया. पावर शॉर्टेज ना, पावर प्रॉब्लेम आसा. इलेक्ट्रीक जे पोल्स आसा ते पडिल्ले कारणान ताका म्हाका वायरी टच जाल्ले कारणान प्रत्येक ट्रान्सफॉर्मराचेर स्वीच वता अशें हो ते 1 तारीखला आमचो बजेट आहे त्याच्यावर